सगळ्या गोंयकारांक आनी आमच्या प्रेस भावांक माय मोगाचो येवकार. आमी डीसीपीच्या भायर एक प्रोटेस्ट जे आंदोलन जे आसा तेजी सुरवात केल्ली. आयज तेजो 4थो दीस जावन आसा. तुमी पळयता आसतले की प्रत्येक गोंयांत गोंयच्या प्रत्येक गांवांत मेगा प्रोजेक्ट हे येत आसा. तशेंच आमच्या सानंद्रे मतदारसंघांनी बांबोलीम ह्या गांवांत मेगा प्रोजेक्ट येता. तेज्या अगेन्स्ट आमचो लढो जो आसा रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचो तशेंच आमचे सगळे गांवच्या लोकांचो हो लढो सुरवात जाली. आनी तितून आमी दोन जे आमचे डिमांड घातलेले, एक म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड हेंचे जे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता तेजे बाबतींत, आनी दुसरो जो घातलेलो तो रिटेनिंग कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल जी बांबोलीम ह्या बिचाचेर जाल्ली आसा तेजे बाबतींत. काल आमी तुमकां वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट जे आसा तेजो जो डीसीपीच्या थ्रू स्टॉप वर्क ऑर्डर येयल्लो आसा तेजी अपडेट दिली. आनी आयज आनी एक बरी गजाल जी घडली आनी तुमकां अपडेट दिवपाक सोदता ते म्हणजे दुसरे जो आमचो डिमांड आसलो जो रिटेनिंग कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल आसा तेकाय आमकां डीसीपीच्या थ्रू स्टॉप वर्क ऑर्डर गावल्ली आसा. काल रातच्या वेळार आमकां ही स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आसा ती डीसीपीच्या टावन डेप्युटी टावन प्लॅनराच्या थ्रू ही आमकां हांगा गावल्या. गोंयभरांतले जे मेगा कन्स्ट्रक्शन्स आनी मेगा प्रोजेक्ट्स जे घडटा आनी हांकां जो सपोर्ट आसा हो बीजेपी सरकार जो आसा हो पूर्णपणे दीत आसा. सुरवात जेन्ना आमी केल्ली तेन्ना आमकां खूब लायटली घेतले आनी प्रत्येक वेळा जेन्ना आमी डीसीपी डिपार्टमेंटान वयताले तेंचे कडेन डिमांड करताले तेन्ना अशें दिसून येतालें की हांकां कांय पडलेलें ना. हो सरकार जो आसा तो हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा. बीजेपी सरकाराक मात बारीक सामान गोंयकाराचें पडलेलें ना. आनी तेकाच लागून बींग अ MLA म्हाका हांगा बसचो पडलो. आमच्या प्रेजिडेंट मनोज परब तसोच ट्रेजरर अजय खोलकर हेंचो पाठिंबो जो आसा तो पूर्णपणान आमकां कंटिन्युअसली ह्या प्रोटेस्टाक आसलो. तशेंच बाकीचे सगळे आमचे ऑफिस बेरर्स आमचे जे वांगडी आसा गांवचे वांगडी आसा तशेंच आख्खे गोंयभरांतले रेव्होल्युशनरीज आसा हेंचो सपोर्ट जो आसा हे गेल्या त्या 4 दिसान आमकां मेळलो. दीस आनी रात हांगा पळयला आसतले कितलो त्रास जालो तरी पूण ते रावले. हो विश्वजीत राणे जो प्रत्येक वेळा कायद्याच्यो गजाली सांगता हे तेजेर कापड आसा. प्रत्येक वेळा तो आपणाची जी शाणपणां सांगता हे तेका जबाब आसा. आनी गोंयच्या कानाकोपऱ्यान अशे मेगा प्रोजेक्ट चालूच आसा आनी तेजेर लढो हो रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचो म्हटल्यार सुरवाती पासून आजून पर्यंत आसा. खूब जाण म्हणटाले हे इम्पॉसिबल म्हणून, कित्याक म्हाका पासून खूब जाणांनी पॉयंट आवट केलो की हे तुमचे कडेन घडपाचें ना, तुमचे कडेन जावपाचें ना आनी खूब कितें कितें सांगून गेले. पण तांकां आमी एकूच उतरां सांगताले की प्रयास करपाचो, ट्राय करपाचें हें काम आमचें. आमी समज ट्राय करिना, आमी समज फुडाकार घेयना जाल्यार कोण फुडाकार घेतलो? हो एक व्हडलो जो प्रश्न आसा हो आमच्या गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की आमचे गांव, आमच्यो शेतां, भाटां, दोंगर, न्हंयो समज आमी राखतले जाल्यार आमी फुडाकार घेवचो पडटलो. फक्त हांवेनूच न्हू, आख्खे प्रत्येक गोंयकार जो चिंतता की गोंय उरपाक जाय, फुडल्या पिळगेक उरपाक जाय जाल्यार आमी फुडाकार घेतले शिवाय आनी पर्याय ना. रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष हो एकूच असो पक्ष आसा, एकमेव पक्ष आसा जो ह्या मेगा कन्स्ट्रक्शन, मेगा प्रोजेक्ट, ह्या इनलिगल बिल्डर लॉबी, दिल्लीकार जे हांगा गोंयांत येवन आपणाचो जो दबाव घालता, पयशांचो दबाव घालता, हेज्या अगेन्स्ट फायट करपाक एकूच पक्ष जो आसा तो झगडटा. हांव मागता गोंयकारां कडेन की गोंयकारांनी एकजूट जावपाची खूब गरज आसा. तूं पळयला की ह्या बीजेपी सरकारात मात्तूय पडलेले ना, कित्याक तेंचो जो सरकाराचो प्रमुख
दोतोर प्रमोद सावंत तेणेन एक कॉल बसून करूंक ना जावं एक विचारपूस बसून करूंक ना की बाबा चल्ला तरी कितें हे प्रोजेक्ट कितें येता कशें येता कांयच ना. विश्वजीत राणाक तरी पडलेलेच ना कित्याक तो तितून घुसलेलो आसा. शाणपणां व्हडलीं व्हडलीं सांगता पण तेजी शाणपणां जी आसा आयज तेका भुजलेली आसा आनी तेका आमी पयलूच सांगलेलें जंय मेळावलीन जाल्लें जें आंदोलन जाल्लें त्या प्रमाणे हांगाय आंदोलन जातलें आनी हें जें आंदोलन बांबोलीम गांवांतल्यान सुरवात जाल्ली आसा हें आंदोलन आमी गोंयभरान व्हरतले आनी हेजो आगाज जो आसा तो आयज जाल्लो आसा आनी आमकां दोन विक्ट्री जी आसा त्यो गावल्ल्यो आसा आनी जे ह्या दोनूय आमी लिगल एडवायस घेतली ह्या दोनूय प्रोजेक्टाच्यो आनी तिजे स्टॉप ऑफ ऑर्डर जो आसा तेजे बाबतींत दोनूय कडेन लिगल एडवायस घेतल्या नंतर आमकां जो आमचो लिगल एडवायजर आसा तेंच्यांनी सांगलें की दीस इज वॉट वी कॅन गो अहेड आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आमकां आमच्या लिगल एडवायजरान सांगलेलें आसा की आमी हो जो प्रोटेस्ट आसा हो कॉल ऑफ करपाक शकता म्हणून मात ही फायट जी आसा ही फायट थांबलेली ना. ही फायट फुडें वयतली. हे प्रोजेक्ट जे आसा हेच प्रोजेक्ट न्हू बाकीचे कितलेशे प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टा अगेन्स्ट झगडटले. तो CTP जो आसा सो CTP काल सस्पेंड जाला पूण आमकां आयकूंक येयल्लें आसा की तेका जो तेजो पेन्शन तेजे पयशे जे आसा ते ऑलरेडी तेज्या अकावंटान पावल्ले आसा. अरे तुमी एका वाटेन तेका सस्पेंड करता आनी दुसरे वाटेन तेका तेजे सगळे जे पयशे आसा ते पावयल्ले आसा म्हटल्यार दाखोवंक कितें सोदता तेका बॅकडोर एंट्री दिवपाक सोदता काय कितें फुडें तेका परत एक्सटेंशन दिवपाक सोदता काय कितें हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. आनी आमी आनीक वॉर्निंग दिवपाक सोदता फाल्यां दुसरो कोणूय CTP आसूं आमची नजर तेजेर आसतली. कोणूय TCP डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल आसूं तेंचेर आमची नजर आसतली आनी आमी तुमकां सारके धारेर धरतले कित्याक तुमकां मस्ती मारलेली आसा तुमची कात दाट जाल्ली आसा आनी तुमकां दिसता की तुमकां कोण पळोवपाचें ना कोणाकूच पडलेलें ना हें तुमकां आयज दिसोंक लागलेलें आसा. सो हांव आनीक जे आमी पळयलें ह्या दिसांनी की एट्रोसिटी ज्यो आसा हे प्रत्येक गांवांनी चालू आसा. कोणी कितें उलोवपाक सोदता कोणी कितें आवाज उठोवपाक सोदता नाल्यार तेंचेर कंप्लेनी घालता तांकां ब्लॉक करता तांकां धमक्यो पावता. जो आमचो कॉन्स्टिट्यूशन आसा ह्या कॉन्स्टिट्यूशनान आमकां अधिकार दिल्लो आसा प्रत्येक गोंयकाराक अधिकार दिल्लो आसा की आमचो जो वॉयस आसा इनलिगलिटीच्या बाबतींत हें उलोवपाक शकता. पण आयज अशें घडना. हांगा खुबश्यो दबाव प्रेशर जो आसा हो प्रयास चालूच आसा. हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता की जेन्ना जेन्ना तुमी आवाज दितले रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष तुमच्या वांगडा सदांच आसतलो. तुमकां केन्नाय गरज पडटा गांव राखपाक लागून गांव फुडें व्हरपाक लागून आमचो पक्ष आमचे वांगडी जे आसा हे तुमच्या वांगडा आसतले. आनी हो आमचो पक्ष जो स्थापीत जाल्लो हो ह्याच कारणाक लागून की आमचो जागो आमची आवय ही राखपाक जाय आमचें अस्तित्व गोंयकारा कडेन उरपाक जाय. म्हाका खूब दिसतालें की आमचे कलीग जे एसेंब्लीन आसा जे आमदार एसेंब्लीन आसा जे मेनली जे ऑपोजिशनान आमदार आसा ते खंय ना खंय ह्या प्रोटेस्टाक येतले आसले म्हणून की सपोर्ट करपाक लागून कित्याक खूब जाण अशी स्टेटमेंटां दिताले की आमी हेंच्या अगेन्स्ट BJPच्या अगेन्स्ट आसा आमकां नाका हें. पण खूब वायट गजाल आसा ती म्हणजे एकूय जो ऑपोजिशनाचो आमदार हांगा पावूंक ना. आनी आयज म्हाका याद येता तो स्टेटमेंट जो विश्वजीत राणान केल्लो 39 MLA हें जाय म्हणून तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी असली डेव्हलपमेंटां जाय म्हणून म्हटल्यार कितें आनी हांव एकटोच जो आसा ताका नाका म्हणून. आनी हितून हें प्रूव जाता की बाबा हे जे दिल्लीकार आसा ह्यो दिल्ली पक्ष जे आसा हे हांकां कंट्रोल करता हांकां रिमोट कंट्रोलाचेर धरून ह्यो ज्यो इनलिगलिटीज आसा त्यो प्रमोट करता
आनी हेकाच लागून हे कोणूच हेजेर जाप बसून काडना. खूब जाण आमकां टॉन्ट करताले, खूब जाण आमचेर पॉयंट करताले की तुमी अलायन्स कित्याक करना 2024च्या लोकसभा इलेक्शना टायमार, तुमी वांगडा कित्याक घेयना. आनी तेन्ना आमचें एकूच उतर आसलें की आमी हांगा कॉम्प्रोमायज करपाक येवंक ना. आनी आयज हें दिसून येता कित्याक जो आमचो स्टँड आसलो 2022च्या इलेक्शनाक 2024च्या इलेक्शनाक, जो आजून पर्यंत जो आमचो स्टँड आसा, हो स्टँड गोंयकारां खातीर आसा. हो आमकां लागून ना, हो गिरेश बोरकर, हो मनोज परब जावं बाकीचे सगळे रेव्होल्युशनरी जे आसा तांकां लागून ना. हो स्टँड प्रत्येक गोंयकाराक लागून आसा. आमकां जाय जाल्यार पॉलिटिक्स करपाक जाता, एसीन बसून जाय तशें डिसिजनां घेवपाक जाता, जाय तशी सेटिंगां करपाक जाता, जाय तशें कॉम्प्रोमायज करपाक जाता. पण तशें करपाचेंच आसा जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो कित्याक जाय, हांव आमदार कित्याक जाय, सेटिंगां करपाक, कॉम्प्रोमायज करपाक. तशें नाल्यार बाकीचे जितले पक्ष आसा तांकां गोंय जें विकता आनी गोंय कशें काबार करता हे दिल्लीकार मेळोन हें ते करपाक दिवचें पडलें. समज आमी कॉम्प्रोमायज करपाक लागले तेंच्याच भशेन जाल्यार फुडें आमच्या फुडल्या पिळगेक कांयच उरपाचें ना. हें लक्षांत घेया. समज फुडें पासून अशेंच चालू उरलें, आमी चिंतलें की बाबा हें आसा तशेंच चलोनी, आमी पॉलिटिक्स करुया, आमची सिटां येवपाक जाय, आमकां खंय ना खंय जिखपाक जाय, तेका लागून आमकां नाका बिल्डर लॉबी कितें हेल्प करता, सपोर्ट करता, वॉट एवर इट इज तें घेवया आनी बिंदासपणे प्रचार करुया. हें आमकांय करपाक जातालें. पूण आमी तें चिंतूंक ना. आमी सदांच चिंतलें की गोंय कशें उरपाक जाय, गोंयकार कसो उरपाक जाय आनी गोंयची उदरगत कशी जावपाक जाय, गोंयकाराचो धंदो कसो उरपाक जाय, गोंयकारांक कामां कशी जावपाक जाय, गोंयकाराचे जागे कशे उरपाक जाय, हेंच आमी सदांच चिंतता. हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता की समज पयलूच्या भशेन अशें कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स उरलें जाल्यार गोंय उरपाचें ना. गोंय परत हेंच्याच हातीन वयतलें आनी हे जे दिल्लीचे पक्ष जे आसा हे रिमोट कंट्रोल म्हणल्यार तेंची थंय दादागिरी जी चलता, थंय कशें ते कंट्रोल करता ती कंट्रोल हांगाय चलतलो. आनी जेन्ना हे दिल्ली पक्ष आसता तांकां फोन कॉल, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, फोन कॉल येयले म्हणटकच ते सगळे फाटीं सरता. आनी हेकाच लागून म्हाका तरी दिसता कोणूच फुडें सरना, कोणूच जे बाकीच्या पक्षांचे कोणूच फुडें सरना. आतां गोंय ही माय भूंय आमची, सगळे उलोवन दाखयता मात करून कोण दाखयना. करपाक जाय नाल्यार ताका गट जाय, कॉम्प्रोमायज करपाक जायना. आमचेरूय खुबसो प्रेशर हाडपाचो प्रयास करतले. हे बिल्डर लॉबी जे आसा ते क्रॉस फंडींग करतले आमचे कॅन्डिडेट उडोवपाक, म्हाका उडोवपाक, कित्याक आमी टोटल बिल्डर लॉबीच्या अगेन्स्ट वावुरता. करोडांनी पयसो जो आसा आमच्या अगेन्स्ट जे कॅन्डिडेट आसा तांकां स्पॉन्सर जातलो. कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष येतलो जाल्यार असले बिल्डर लॉबी जावं ह्या बिल्डरांक रावपाक मेळपाचें ना, तेंचे प्रोजेक्ट बंद पडटले. करोडांनी जे पयशे तेंच्यांनी घातलेले आसा प्रोजेक्टाचेर ते थांबतले. पण एक लक्षात घेया, आमी ते केन्नाच चिंतूंक ना की बाबा आमी जिखतले काय हरतले. आमी फक्त चिंतलें की गोंय उरपाक जाय, गोंयकार उरपाक जाय, गोंयचें अस्तित्व उरपाक जाय आनी फुडली पिळगी जी आसा ही बरें गोंय पळोवपाक जाय. आमकां हांव तुमकां सांगूंक सोदता, आयज खूब जाण म्हणटा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स भायल्यांचे अगेन्स्ट, पण हांव एक सांगपाक सोदता की आमकां कितलेशे जाण बरे मागपी जे आसा, जे भायले गांवचे आसा, दुसऱ्या स्टेटींचे आसा, दुसऱ्या कंट्रींचे आसा, हे आयज आमचे कडेन कॉर्डिनेट करता, आमकां उलयता आनी आमकां सांगता की तुमी जे करता, काल पासून म्हाका मॅसेज येयल्या, तुमी जे करता ते सगळ्यांकूच बरें काम करता. कित्याक आमी हें गोंय जें काबार जाता तें पळोवन वचूं आमकां. कित्याक आमी जें गोंय पळयल्लें तें आतां उरलेलें ना, हें आयज खंय ना खंय चेंज जायत आसा. सो हे जे पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स जो आसा हो भायले स्टेटीच्या लोकांचो पासून आमकां येता आनी तांकांय दिसून येयल्लें आसा की हें चल्लां तें अंदाधुंदी चल्ल्या. गोंय सोंपोवपाचो कारभार चल्लोलो आसा. ह्या बीजेपी सरकाराच्या अंडर गोंयकारांक कांयच दवरपाक सोदिना, गोंयकारांक रस्त्यार हाडपाक सोदता.
गोंयकारांक जमनीर हाडपाक सोदता आनी तांकां म्हटल्यार धंदे कर काम कर हें कांयच ना. फक्त तुमी पळयता भाशणां व्हडली व्हडली जाता पण गोंयकारांक जो रायट मेळपाक जाय तो रायट आजून पर्यंत मेळना. तो एक सगळ्या गोंयकारांक एकूच रिक्वेस्ट आसा की आमी सगळे एकजूट रावया. विश्वास करा रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचेर, विश्वास करा आमच्या रेव्होल्युशनरिजांचेर, कित्याक ते हांगा जितले जाण हांगा जमल्या हांव तेंचो उपकारी आसा. कारण गोंयच्या कोणशाच्यान जावं ते सांगे, जावं ते पेडणे, जावं ते काणकोण, जावं ते सत्तरी ह्या भागांतल्यान लोक हांगा जमले, हांगा रेव्होल्युशनरी येयले. 1 रुपया कोणाक दिवना. अशें चिंतना की आमदारान तांकां पयशे दिवन हाडले, प्रेसिडेंटान तांकां पयशे दिवन हाडले, कोणान तांकां पयशे दिवना. मात ते गोंया खातीर येयले. ह्या मातयेचो मोग आसा म्हणून ते येयले. कोण उदकाच्यो बॉटली घेवन येयले, कोण स्नॅक्स घेवन येयले, सामोसा बटाटवडा वॉटेवर, कोण जेवण घेवन येयले. एक मोग, एक काळजांतलो मोग जो आसा तो घेवन येयले. आनी तांकां दिसता की गोंय उरपाक जाय. ह्या गोंयकारांक दिसता की गोंय उरपाक जाय. कितलेशे जाण गोंयकार जे आसा ते हांगा येवन आमकां मेळोन गेले, भेट दिवन गेले. ते सांगले की आमी आसा तुमच्या वांगडा, तुमी वता फुडें. एक खूब काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणून सोदता. आमचे रेव्होल्युशनरीज तरी सदांच आसा पूण जे हांगा येयले, जेंकां आमी आमची वळख नासली पण ते येयले, तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. कित्याक तुमी जो करेज दाखयलो, खूब जाण भियाता फोटो येतलो, फोटो आमचो व्हायरल जातलो, पॉलिटिशनांक भियाता, तुमच्या आमदारांक मिनिस्टरांक भियाता कितें तरी एक्शन आमचेर जातली म्हणून खूब जाण फुडें सरना. पण तरी पूण खूब जाणांनी मॅसेजी घालून सोशल मिडियाचेर गोंयांत आसा, गोंयच्या भायर आसा, तेंच्यांनी आमकां तेंको दिलो आनी सांगलें की ह्या बीजेपी सरकाराचें चड जाल्लें आसा. ही सत्ता जी आसा ही तेंच्या माथ्यार बसलेली आसा आनी हे जो सत्या जी दवरिल्ली आसा हांकां खंय ना खंय घरा बसोवपाचो आयज वेळ येयल्लो आसा. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष जो आसा हो पूर्णपणान काम करतलो. ह्या बीजेपीक फायट करपाक, तेंच्या अगेन्स्ट उबो रावपाक आनी तांकां घरा धाडपाक, पूर्णपणे गोंयांत गोंयकारांची सत्ता हाडपाक, गोंयकारांचो सरकार हाडपाक आनी गोंयकारांक फुडाकार दिवपाक लागून आमचो जो प्रयास आसा हो येणाऱ्या काळांत तुमकां आनीक नेटान दिसतलो. आमच्याच मतदारसंघात न्हू प्रत्येक गांवांनी आमचो आवाज हो गुंजतलो. हांव तुमकां परत एकदां विनवणी करता की तुमकां जेन्ना जेन्ना दिसता की रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाची तुमकां गरज पडटा, आमच्या रेव्होल्युशनरीची गरज पडटा, तुमी आमकां उलो मारा. निश्चितपणे हो लँड रायट्स हे लँड प्रोटेक्ट करपाक लागून आमचो आवाज तुमच्या वांगडा आसतलो. आमी सदांच पयलो जो आमचो इश्यू जो आसा पयलो तो म्हणजे जागो म्हणटा आमी लँड म्हणटा. हो लँड खूब गरजेचो. समज जागो गेलो जाल्यार कांयच आमकां मेळपाचें ना. काम आनी धंदो तरी फाल्यां आमी दुसरे कडेन जनरेट करपाक शकतले पण जागो गेल्यार परत आमकां हाडपाक मेळची ना. सो चड आनी वेळ घेयना पण सगळ्या प्रेस भावांकूय देव बरें करूं म्हणून सोदता. कित्याक तुमी सातत्यान आमकां हे गेले ते 4 दीस तुमचो सपोर्ट दाखयलो. जितले गव्हर्मेंट ऑफिशियल तेंच्यांनी जावं ते पुलीस जावं ते बाकीचे अधिकारी जे कितें आसूं तांकां भायल्यान तरी ते दाखोवपाक तांकां कितें आसूं पण भितरल्यान तरी गोंया खातीर मोग आसा, आमकां खातीर मोग आसा. आनी ते सदांच म्हळ्यार पुलीस भाव जे आसा आमचे सदांच कितें आसूं आमी तांकां कॉपरेट करता, ते आमकां कॉपरेट करता. आमी केन्नाच बाकीच्या पक्षा भशेन नाटकां आमी करिना. आमी तेंच्यांनी कितें सांगलें जाल्यार आमी तें पालन करता. आमी कितें सांगलें ते आमकां सांगता. कित्याक आमची जी फायट आसा ही फायट ह्या इनलिगलिटीच्या अगेन्स्ट आसा, गोंय सोंपयता तेंच्या अगेन्स्ट आसा, ह्या बीजेपीच्या अगेन्स्ट आसा. आनी जे जे पक्ष ह्या दिल्लीकारांक सपोर्ट करता आनी ह्या दिल्लीकारांक गोंयांत हाडून सोदता, गोंय आमचें विकपाक सोदता तेंच्या अगेन्स्ट आसा. सो हांव सगळ्यांक परत एकदां देव बरें करूं म्हणून सोदता आनी हांव मागतां
आमचो जो गायडींग फोर्स आसा आमचो प्रेसिडेंट मनोज परब तांकां की तेणेन ब्रिफींग दिवची. जशें विरेशान सांगलें की आमचे हे दोनूय स्टॉप ऑर्डर आसा हे आमकां काल मेळ्ळले आसा. पयली एक मेळ्ळी, राती एक मेळ्ळी आनी मागीर आमी लिगल ओपिनियन घेवन आयज आमी डिसायड करता. आनी विरेशान जशें सांगलें की हो जो प्रोटेस्ट आहा तो आमी कॉल ऑफ करता. आतां हो कॉल ऑफ केलो हेचो मिनींग हें न्हू की ही फायट हांगाच सोंपली. जशें आमी तुमकां सांगलां की ही फायट सान अंद्रेच्या बांबोळच्यांनी चालू जाल्ली आहा. ही जी बारीक जी कीट आसा पळय ती आतां मशाल जावपाक टायम लागपाचो आनी ही मशाल गोंयच्या प्रत्येक गांवांत पावतली. ह्या विश्वजीत राणेंक आमी ते दीस जेन्ना आमकां गेटीर हाडयल्ले आमच्या आमदाराचो डिसरिस्पेक्ट केल्लो, आमच्या आमदाराक गेटीर दवरलेलो, तेन्ना आमी ताका सांगलेलें तुजो ब्लॅक डे आसा तो चालू जाता, तुजो हनीमून पिरियड आहा तो काबार जाता म्हणून. आनी तो काबार जाल्लो आसा. ह्या विश्वजीत राणेंक जेन्ना मॅसेज घातली तेन्ना तेणी सांगलें की कायद्यान कितें तें तुमी करा, मागीर आपूण पळयता म्हणून. आनी मागीर तेणी आनी स्टेटमेंटूय केलें की आमी कायद्या प्रमाणे वागता म्हणून. कायदो कितें हो एक्सपिरियन्स मिनिस्टर, हेका कायदो कितें तो दाखोवचो पडलो आर्जीक. आनी हो दाखोवपाक रस्त्याचेर आमच्या आमदाराक बसचो पडलो, ह्या फुटपाथाचेर न्हिदचो पडलो. आयज एक MLA म्हाका दिसता गोंयच्या हिस्ट्रीन असो MLA जावंक नासतलो जो फुटपाथाचेर न्हिदला लोकांक लागून, गांवच्या सेफ्टीक लागून. आयज गोंयभर चडशे MLA वाट पळयतात, पंचायती वाट पळयता की आमच्या गांवांत केन्ना मेगा प्रोजेक्ट येता काय म्हणून, केन्ना दिल्लीवालो जागो घेता आनी इन्व्हेस्टमेंट करता काय म्हणून. कित्याक आयज जर पॉलिटिकल पार्ट्यांचे जर फंडींग पळयत जाल्यार मेजॉरिटी ऑफ फंडींग ते पंचायत इलेक्शन जावं ना जाल्यार असेंब्ली इलेक्शन जावं एका पॉलिटिकल फंडींग स्पेशली इट कम्स फ्रॉम बिल्डर लॉबीज. कित्याक बाकीचे इंडस्ट्रीज गोंयांत सगळे हेंच्यांनी पाट घातलेले आसा, तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना, तांकां जाय तसो सपोर्ट ना. आनी ताका लागून फूल जो फोकस आसा फंडिंगेक तो मेगा प्रोजेक्टांचेर आहा, बिल्डर लॉबींचेर आहा. आनी रेव्होल्युशनरी गोन्स एज अ पार्टी जेन्ना आमी विरेश वांगडा बसले, आमी डिसायड केलें की हांगा बसपाचें म्हणून, खंयच आमच्या मनान विचार येवंक ना की आमकां कितले दीस बसचें पडटलें, कितें जातलें, गरमी आसतली, फुटपाथाचेर आमी कशें न्हिदतले, थंय वत आसतलें आनी कितें आसतलें, हे केन्नाच आमी विचार करूंक ना. आमी डिसिजन घेतलें की आमी बसतले, आमी हांगा न्हिदतले जो मेरेन आमकां जस्टीस मेळना. कित्याक कंटिन्युअस 8 ते 10 दीस आमचो आमदार डे नायट त्या प्रोजेक्टाच्या सायटीचेर वयतालो, लायव्ह व्हिडियोज करतालो, एक्सपोज करतालो, इन्स्पेक्शनां मागयतालो, डिपार्टमेंटांनी वयतालो, लेटरां करतालो, सगळें करून पयलें. ना CM प्रमोद सावंतान हेची दखल घेवंक, ना विश्वजीत राणेन घेवन, ना जाल्यार आनी खंयच्या मिनिस्टरान घेवन. ह्या सगळ्यांनी फक्त एकूच केलें, हेंच्यांनी फक्त हे जे घडटा हे सगळें फक्त पळयलें. हेंच्यांनी पोवन फक्त गोंय काबार करपाचें फाटल्यान बसून षडयंत्र केलें. हेंकां दिसलेलें, स्पेशली ह्या दिल्ली बिल्डरांक दिसलेलें की बाकीचे जशे पॉलिटिकल पार्टीज प्रोटेस्ट करतात, नेटान आवाज करतात आनी मागीर आवाज पालावता. तो कित्याक पालावता ते तांकां खबर आसा. आनी हे दिल्लीचे जे लिडर्स हे आसा, बिल्डर्स आसा, तांकां खबर आसा कित्याक तो आवाज पालावता तो. हेंकां दिसलेलो हो आवाज असोच पालावतलो. फाल्यां आरजी कडेन सेटींग केलें, आरजीक पार्टी डोनेशनाचे ऑफर्स दिले, कित्याक आरजी कडेन पयशे ना म्हणून सगळ्यांक खबर आहा. हें जाल्या उपरांत आरजी बाबा चल 2 प्रोजेक्ट सोडया, पॉलिटिकल पार्टीक आमच्या पार्टीक फंड तरी घेवया आनी हें राजकारण करया करतले अशें तांकां दिसलें. बट आमी चूज कितें केलें, आमी चूज केलें आमच्या पार्टी कडेन 80,000 आसले जाता एकाउंटान, बट आमी कॉम्प्रोमायज करचे ना. आमी आमच्या पार्टीचे आनी आमच्या आमदाराचें नांव हे सकयल पडोंक आमी दिवपाचें ना. आमी आमचे जे रेव्होल्युशनरीज जे आमकां इतले ट्रस्ट करता आनी जे 1 लाख वोटर जे आमकां वोट करता तेंचो विश्वासघात आमी करचे ना म्हणून आमी डिसायड केलें आनी हांगा बसले. आनी फायनली हे दोनूय स्टॉप ऑर्डर आमच्या हातीन पडले. आनी ह्या फुडें जी फायट आसा ते लिगल फायट जावं
ती फॉलोअप जावं, नाजाल्यार जे ऑफिसर्स हितून इन्वॉल्व आसा त्या ऑफिसरांचेर जी आमी FIR केला त्याचो फॉलोअप जावं, हे सगळे गजाली ह्या फुडें आमी करतले. आनी एक ह्या सरकाराक, ह्या विश्वजीत राणेक सांगपाक सोदता, ह्या दिल्लीकारांक सांगपाक सोदता, जर तुमी चिंतीत की आयज आमी उठले, हे स्टॉप ऑर्डर येयला, हे थोड्या दिसान तुमी प्लॅन रिवायज करतले आनी कितें करतले आनी हे जी कामां आसा ती चालू करतले म्हणून इल्लिगली, जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पयलीं तुमच्या वाटेक येतली. ते आडोवपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स सगळ्यांत पयलीं थंय हजर आसतली. आनी जर सरकार आपली परती मस्ती करता, हे डिपार्टमेंट जर आपली परती मस्ती करता, जाल्यार हेच्याकून स्ट्रॉंग, हेच्याकून प्रखर प्रोटेस्ट करपाक आमी फाटीं फुडें रावपाचें ना. कित्याक ही एक आमची विक्ट्री आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स खंय आसले हो प्रश्न आमकां लोक करताले. रेव्होल्युशनरी गोवन्स खंय आसले, खंय आसले, खंय आसले. रेव्होल्युशनरी गोवन जेन्ना कमबॅक केले, रेव्होल्युशन जेन्ना आमी रिलोड केले, हे रिलोड हे आसा, हे रिलोडान आमी आमचो कम्फर्ट झोन सोडटले. ह्या रेव्होल्युशन रिलोडेड जे आसा तितून आमी व्हडले फायट्स करतले. जे मिनिस्टर्स गोंयची पाट घालता तांकां सकयल देंवयतले. जे ऑफिसर्स गोंयच्या मातये कडेन गद्दारी करता तांकां आमी लायनीर हाडटले. एक स्टोरी याद येता, उगडास येता स्टोरी, की जो वाल्मिकी आसलो तो पयलीं वाल्या कोळी आसलो, लोकांक लुट्टालो. तो लोकांक लुट्टालो आनी आपल्या फॅमिलीक व्हरोन पोसतालो. आपल्या बायले भुरग्यांक व्हरोन ते लुट्टा त्या पयशान तो पोसतालो. तेन्ना ताका एकट्यान विचारले की तुज्या फॅमिलीक विचार की तूं जें पाप करता, तूं हे जे चोरता, लुट्टा लोकांचे आनी तुज्या फॅमिलीक पोसता, जे तुका पाप लागतले, तुज्या फॅमिलीक विचार की जशे ते आयज वेल्थ शेअर करता, तुजे वेल्थ ते घेतात, तुजे चोरलेले हितून ते जगतात, तांकां फक्त विचार की जे पाप आसा तेचे भागीदार तुमी जातले काय म्हणून. जाल्यार ते फॅमिलीन सांगले की तुज्या पापाक आमी भागीदार जावचे ना, तुजे पाप तुकाच लागतले आनी ते तुकाच दवर. ही स्टोरी इतल्याक लागून सांगता की ते जेन्ना वाल्मिकी वाल्या कोळी आयकता तेन्ना तो वाल्या कोळीचो वाल्मिकी जाता. तेन्ना तो राम नाम जप करता आनी तो वाल्मिकी जाता. ही स्टोरी इतल्याक लागून सांगता जे हांगा जे ऑफिसर्स हांगा बसला, ह्या सगळ्या चडशा डिपार्टमेंटांनी थोडे करप्ट ऑफिसर बसलेले आसा, गोंयचे गद्दार ऑफिसर्स बसलेले आसा. हे आयज ते दिल्लीकारां कडल्यान सुटकेसी घेवन आपल्या फॅमिलीक ते आयज नेटान पोसता. तांकां वर्ल्ड टुराक व्हरता आसतले, तांकां व्हडल्या व्हडल्या मॉलांनी व्हरता आसतले, तांकां बरे बरे बंगल्यान दवरता आसतले, व्हडले व्हडले गाडयो घेवन दिला आसतले, भुरग्यांक भायर शिक्षणाक धाडले आसतले. आयज आमचो प्रश्न आसा ह्या फॅमिलीक, ह्या करप्ट जे ऑफिसर्स आहा जे आपले सॅलरी सोडून सॅलरीच्या वयर जे मोडटात, एक्सपेन्स करतात, ते फॅमिलीन आयज आपले जर भुरगीं आसा जाल्यार आपल्या बापायक, जर ती आवय गव्हर्मेंट सरते आवयक जर करप्ट आसा जाल्यार, घोव आसा जाल्यार आपल्या बायलेक, बायल आसा जाल्यार आपल्या त्या घोवाक विचारपाची गरज आसा की हे तूं पयशे खंयच्यान हाडटा. आनी जर तो तुमकां सांगता की हे पयशे हांव गोंय विकून हाडटा, गोंयच्या लोकांचे रायट्स विकून हाडटा, गोंयच्या जमनी कडेन गद्दारी करून हाडटा, गोंयच्या लोकांक बेगर, लँडलेस, होमलेस करून हाडटा, गोंयच्या लोकांचे रायट चोरून हाडटा, हे जर तो सांगता जाल्यार तेका सांगा ह्या पापाचे पयशे आमकां नाका, कित्याक हे पाप तुमच्या वांगडा आपणाक शेअर करपाक नाका म्हणून एक क्लियर मेसेज दिया. आनी ही जर मेसेज दिवपाची कापासिटी तुमच्या कडेन ना, तुमकां तेच कम्फर्ट झोनात रावपाक जाय जाल्यार तो कम्फर्ट झोन चड टायम उरपाचो ना. कित्याक प्रत्येक गोंयकार आयज आपल्या काळजांतल्यान शाप दिता ह्या ऑफिसरांक, जे आयज गोंयकारांक थर्ड क्लास ट्रिटमेंट ह्या ऑफिसांनी दिता, केअरलेस करता. आनी दिल्लीकार जे व्हडले व्हडले मास्कोट, व्हडले व्हडले मुदयो घालून येता तांकां हांगा एंटरटेन करता, जे बॅगा घेवन येता तांकां एंटरटेन करता, तांकां च्या कॉफी दिवन कॅबिनान एसी कॅबिनान बसयता आनी गोंयकारांक भायर लायनींग दवरता, नाल्यार फाल्यां यो नाल्यार परवा यो म्हणून फक्त चक्कर मारपाक लायता ऑफिसांचे. ह्या सगळ्यांचे काळजांतल्यान शाप ह्या ऑफिसरांक लागतले आनी लागता. आनी त्या ऑफिसरांकूय सांगता जर तुमच्या भितर तुमच्या फॅमिलीचो मोग आसा, ते पापा तुज्या फॅमिलीक गेल्ली नाका, तुमच्या भुरग्यांक गेल्ली नाका, जाल्यार प्लीज त्या वाल्या कोळीचे वाल्मिकी जाया. ना जाल्यार
ह्या शापान फुडें कितें जातलें हें आमी सुद्दां सांगपाक शकना. व्हडले व्हडले लिडर्स गोंयचे काबार जाल्ल्या गोंयकारांच्या शापान यू टर्न घेवन जेंच्यांनी गोंयची मस्ती केल्ली, गोंयकारांची फकाणां केल्ली, सगळ्याच लोकांनी दोळ्यांनी पळयल्या. हे गोंयचे जे राखणदार आसा, हे राखणदार गोंयचे आसा, हे राखणदारांचेर आयज तुमी हे दोंगर विकून, हे जमनी विकून तेंचेर आयज वार केल्लो आसा. तुमी तांकां डिस्प्लेस करपाची तयारी तुमी केल्ली आसा. खापरेश्वरा कडेन तुमी पळयला कित्याक तशें प्रत्येक गांवांत जे आमचे राखणदार आसले तेंचे जे वाटे आसले ट्रेडिशनल, जे वाटेन ते चलताले, लोकांक मार्ग दाखयताले, लोकांक सेफगार्ड करताले, आयज ते मार्ग तुमी, ते वाटे तुमी बंद केले. आयज हे सगळें जे घडटा हे खंय तरी बंद करपाचो टायम येयल्लो आसा. आनी जशें विरेशान सांगलें, आमी कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करपाक हांगा येवंक ना. आमकां खुबशे लोक सांगता की तुमी कॉम्प्रोमायज करा, हे काँग्रेसी वांगडा वचा, हे आपा वांगडा वचा, हे गोवा फॉर्डा वांगडा वचा आनी बीजेपीक तुमी घरा बसया. कितें करतले बीजेपीक घरा बसून? जेन्ना हे पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी भाशेनूच आसा, बीजेपी भाशेनूच ते काम करता, जाल्यार हे बीजेपी आनी ह्या दोगां भितर फरक कितें आसा? हे दोगूय सेम, हे सगळे जाण सेम. हे बीजेपी जर ए टीम आसा जाल्यार हे सगळे बी टीमान, हे प्रूव जाल्ल्या. हे सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचे हांगा प्रेस कॉन्फरन्सीस ह्या दिसान जाले, तेंचे एक्टिविटीज हांगा जाले, बट ते आमदाराक मेळपाक कोण हांगा येवंक ना. पूण जेन्ना जेन्ना हांगा एक्टिविस्टांचेर जेन्ना अटॅक जालो पुलिसांचो, नाजाल्यार तांकां अरेस्ट केले, तेन्ना आमी तांकां ऑफिशियल सपोर्ट दिलो. आमच्या कडल्यान पार्टी लेवलाचे स्टेटमेंट्स केले की आमी तेंच्या वांगडा आहा म्हणून. पूण आमकां जेन्ना म्हादईक लागून जेन्ना आमची पदयात्रा आडयली तेन्ना आमकां कोणें सपोर्ट दिवंक ना. जेन्ना आमचो आमदार हांगा 4 दीस न्हिदलो तेन्ना ताका कोणें सपोर्ट दिवंक ना. हांगा पावूंक ना आमदाराचे खबरीक, तेजे कलीग पावूंक ना. ही एक गजाल सगळ्या लोकांनी उगडास दवरपाक जाय. तुमी जर आमकां सांगशात कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करा म्हणून, जाल्यार आमी तुमकां हांगा रस्त्यार दिसचे ना, फुटपाथार दिसचे ना. आमी तुमकां एसी कॅबिनान दिसतले. आयज जे आमच्या आमदाराचे घर आसा जेतून हॉलान गेल्यार तुमकां 10 जाणांक बसपाक जागो नासतलो, तो फाल्यां व्हडल्या बंगल्यान आसतलो. आयज जर तुमकां च्या आनी बिस्कीट मेळटा जाल्यार फाल्यां तुमकां थंयसर पिझ्झा मेळटलो, नाजाल्यार बर्गर मेळटले. ते तुमकां जाय काय तुमचे जमनी तुमकां जाय, तुमचे रायट्स तुमकां जाय, तो विचार तुमी करपाक जाय. एवरी टायम आमकां कॉम्प्रोमायज करपाचे हितून आमकां ज्ञान दिवं नाका. हे ज्ञान आमी घेवपाचें ना. हांगा कॉम्प्रोमायज करपाक आर्जी येवंक ना, हांगा कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करपाक येवंक ना. सिन्स लिबरेशन थोडी वर्सां सोडून हांगा मॅक्झिमम टायम कॉम्प्रोमायज सरकार जाल्ल्या, कॉम्प्रोमायज. आनी ह्या कॉम्प्रोमायजाक लागून आयज ही परिस्थिती जाल्या. कित्याक हे नॅशनल पार्टी जेंकां कोण तेंको दितलो ते ह्या नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीच्या अजेंडा प्रमाणेच गोंयांत वागतले. सिंपल एक्झाम्पल, जो विजय सरदेसाय गोंयकारपण करतालो, जेन्ना ह्या बीजेपीच्या सरकारान गेलो, ह्या बीजेपीच्या सरकाराक जाय तसोच वागपाक लागलो, सेम तसो वागपाक लागलो. जसो भायर सरलो तो आतां गोंयकारपणाचे परते गजाली करता. एवरी पॉलिटिकल पार्टी जी ह्या रिजनल नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी वांगडा वयतली, कॉम्प्रोमायज करतली, ती तेंच्या अजेंडा प्रमाणे वागतली. ती गोंयकारांक सायडलायन करून गोंयचे जमनी, गोंयचे जागे हे दिल्लीकारांक विकतले. आनी असले राजकारण आर्जी करपाची ना. हेच्या पयलीं तुमी आमकां लोकांनी थोड्यांनी फोर्स केल्लो की आमी सेव म्हादय कित्याक जॉयन जायना म्हणून. आयज सेव म्हादय खंय हा? जसो कर्नाटका काँग्रेस सरकार येयलो, सेव म्हादय गायब जाली, बंद, फुल स्टॉप. कित्याक हे नॅशनल पॉलिटिकल पार्ट्यांचे पॉलिटिक्स गोंयच्या अगेन्स्ट, गोंयच्या लोकांच्या अगेन्स्ट. आनी ह्या पॉलिटिक्सान आमी भागीदार जावपाचे ना. जे 1 लाख लोक वोट आमकां मारतात, नाजाल्यार जे रेव्होल्युशनरीज आमच्या वांगडा रावता, तांकां लागून आमी नॉन कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करीत रावतले. फाल्यां सरकारान नाका यो, आमचो आमदार यो जिखोन नाका यो, आमी आमचे नॉन कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करीत रावतले. आनी ह्या पापाचे भागीदार आमी जावपाचे ना, आमी वाल्या कोळी जावपाचे ना. आमकां आमच्या फॅमिलीक ही पापां लावन घेवपाची ना, तांकां ती दिवपाची ना. जे कोणाक दिवपाक जाय तांकां ते दिवपाक शकता. आरजी क्लीन पॉलिटिक्स करतली, आरजी क्लीन पॉलिटिक्स करीत येयल्या आनी आरजी फक्त क्लीनूच उरतली. आनी जर लोकांक तरी दिसता की आमी कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करपाक जाय जाल्यार प्लीज आमकां वोट आनी मारूं नाका. हे वोट तुमी तांकांच मारा डायरेक्ट. तुमकां जर तेच जाय, तुमकां जर फोंडान पडपाकूच जाय, तुमकां बेगर जावपाकूच जाय, लँडलेस जावपाकूच जाय, तुमकां तुमच्या भुरग्यांचे रेप जाल्लेच जाय, तुमची घरां फोडलेलीच जाय, एवरीडे मर्डर जाल्लेच जाय, बेरोजगारी जाय,
धंदे काबार जाल्ले जाय, मायग्रंटांची दादागिरी जाय, घरान येवन मार खाल्लेलो जाय, हे सगळे गजाली जर जाय जाल्यार डायरेक्ट तांकां वोट करा, आमकां वोट करूं नाका. कित्याक आमी कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करपाचे ना. सेटिंगां करा. अरे सेटिंगां जर आमकां करपाची आसली जाल्यार हेच्या पयलींच करपाचे. आनी ज्या दिसा जर तुमच्या प्रेशरान आमी सेटिंग करपाक लागले जाल्यार तुमच्या हातीक आमी मेळपाचे ना. हें सांगता, तुमच्या हातीक आमी मेळपाचे ना. सो आमकां प्लीज फोर्स करूं नाका, आमकां कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्साचे मेसेज धाडनाका. तुमकां जर दिसता कॉम्प्रोमायज केल्यारूच पॉलिटिक्स जातली जाल्यार प्लीज आमकां आनी मेसेजी घालू नाका, आमकां आनी सपोर्ट करूं नाका. प्लीज रिक्वेस्ट करता की आमच्या कडेन जावपाचें ना, हे पाप आरजी कडेन जावपाचें ना. क्लियर कट आमी सांगता. सिंपल एक्झाम्पल घेवया 2024चे साऊथ गोवा सीट. कितें केल्ले काँग्रेसीन अशें ताचो कॅन्डिडेट जिखलो आनी कितें अशें त्याच्या कॅन्डिडेटान केल्ले जे तो जिखलो. कितल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो गेलो आनी तेणी इश्यू घेतले, कितल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो पावलो, कितल्या गांवांनी तो पावलो, कितले इश्यूज तेणी घेतले. आतां 1 वर्स जाले इलेक्शन जावन, कितले इश्यू तेणी हँडल केले, कितले कॉन्स्टिट्युएन्सी हँडल केले ते सांगपाचे. तो जिखलो कित्याक लोकांनी डिसायड केले. लोक त्या आमदार त्या कॅन्डिडेटाक लागून वावरले. लोकांनी डिसायड केले की आमी बीजेपी कडून तेका हाडटले. लोकांनी काँग्रेसच्या मोगान वोट करूंक ना, लोकांनी बीजेपीच्या अगेन्स्ट वोट केले म्हणून ते जिखले. हेच जर लोक 2027 जर डिसायड करता की आमकां दिल्ली पार्टी नाका म्हणून, प्रत्येक मनीस जर हे डिसायड करता जिखपाक व्हडलें काय न्हू. इट्स नॉट अ बिग डील, काय न्हू ते. फक्त विचार करपाक जाय मनान, ते गट्स आपल्या काळजान दवरपाक जाय. दुसरो काँग्रेसीक वयता, दुसरो आपाक म्हणटा म्हणून आमचेर तुम्ही हे करू नका. तुमकां जाय तुम्ही त्यांच्या वांगडा वचा, पूण आरजी कॉम्प्रोमायज करपाचें ना. हेचेर हांव फोकस इतल्याक लागून करता की आयज हे इतलें घडलें. काँग्रेसची पयर संविधान कितें तरी यात्रा कितें जालें, ते पॉयंट जर वाचीत भितर जमनीचो पॉयंट ना. भितर रेप आहा, मर्डर आसा, एम्प्लॉयमेंट आनी कितें आहा, पूण जमीन ना, लँड ना. जो गोंयचो सगळ्यान व्हडलो मुद्दो आसा लँड ना. जो सगळ्यान व्हडलो मुद्दो आसा मायग्रंट इन्फ्लक्स तो ना. जो सगळ्यान व्हडलो मुद्दो आसा मायग्रंटांचे इलिगल वोटिंग कार्ड ते ना. जो सगळ्यान व्हडलो मुद्दो आसा गोंयान जे म्हादय आमची हे चोरता तो ना. सगळ्यान व्हडलो जो मुद्दो आसा गोंयान जे इलिगल बस्ती जातात, लँडाचेर आमचे एन्क्रोचमेंट जाता, कोमदात जागे हे भायले लोक चोरतात, खातात, लुटतात, ते तो ना. म्हणजे हेचो कितें हे लोकांनी विचार करपाक जाय. तुमकां तुमची प्रायोरिटी कितें? तुमची प्रायोरिटी कॉस्मेटिक प्रोटेस्ट, कॉस्मेटिक रॅलीज, ही नौटंकी, हे तुमची प्रायोरिटी आसा की जो आमदार गोंयच्या हिस्ट्रीन केन्नाच खंयचोच आमदार रस्त्याचेर आपल्या लोकांक लागून न्हिदोंक ना, ही पॉलिटिकल पार्टी केन्नाच कॉम्प्रोमायज करिना, त्या पार्टीक सपोर्ट दिवपाचे. तुम्ही विचार करपाक जाय. आमी एवरी टायम बॅक करपाक शकना, एवरी टायम तुमच्या कडेन भीक मागपाक शकना. आनी आमी डिसायड केल्ले आसा फाल्यां लोक आमच्या वांगडा रावो ना रावो, 1 लाख वोटर्स तरी आमच्या वांगडा सध्या आसा आनी आमचे हजारांनी रेव्होल्युशनरीज आमच्या वांगडा. आयज तांकां घेवन आमी फायट झगडटले. फाल्यां आमकां मतां पडटली ना पडटली आमकां खबर ना. आनी दुसरें इम्पॉर्टंट गजाल आयज तुमकां सगळ्यांक एनावन्स करपाक सोदता आमी की रेव्होल्युशनरी गोवन जशे दुसरे विंग्स आसता, प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचे यूथ विंग आसता, वुमन्स विंग आसता, SC विंग आसता, ST विंग आसता, स्पोर्ट्स विंग आसता आनी कसले सोशल मिडिया विंग आसता, तशेंच आमचो लँड प्रोटेक्शन कमिटीज आमी गोंयभर प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी उबे करतले. आनी ते कमिटीज तो जो ग्रूप आसतलो तो थोड्याच दिसांनी लॉन्च करतले. आमी ताचो हेल्पलायन नंबर लॉन्च करतले. ह्या कमिटीन आमकां जाय की ज्या गांवचे लोक, ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जांकां दिसता आपलो गांव साल्वार करपाक जाय, गांव साल्वार जावपाक जाय, आमचे गांव दिल्लीकारां कडेन वचपाक जायना, भायल्या लोकां कडेन वचपाक जायना, आमचे जमनी उरपाक जाय, तांकां लागून हो प्लॅटफॉर्म फूल ओपन आसतलो. हो आरजीचो प्लॅटफॉर्म फक्त आरजीचोच न्हू, हो सगळ्या लोकांचो प्लॅटफॉर्म आसतलो. जे कोण असले इश्यूज फेस करता ते इश्यूज हे घेवन त्या ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येवपाक शकता. ह्या प्लॅटफॉर्मान तुम्ही जॉईन जावपाक शकता आनी गोंयचे जमनी, गोंयचे जे आमचे जागे आहा, आमची जमीन, आमची वळख जी आसा ही प्रोटेक्ट करपाक तुम्ही आमकां मदत करपाक शकता. हेचे इन डिटेल्स जे बाकीचे हेल्पलायन नंबर आसतले, तेजो फ्रेमवर्क कसो आसतलो, तेजे ऑर्गनायझेशन कशें आसतलें, तेचे मेंबरशीप कशें आसतलें, कितें आसतलें ते थोड्याच दिसान आमी तुमकां आउट करतले. बट वी प्रॉमीस, आमी लोकांक प्रॉमीस करता की गोंयची जमीन राखपाक लागून आमी सदांच तयार आसतले, सदांच आसले, ह्याय फुडें आसतले. आनी आमच्या आमदाराक जेन्ना जेन्ना आमच्या क्रांतिकाऱ्यांची मदत लागतली सान आंद्रे वाचोवपाक, सान आंद्रेच्या लोकांक जस्टीस दिवपाक, ते टायमाचेर आमचो प्रत्येक रेव्होल्युशनरी, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आहा ते सान आंद्रे येतले
आमच्या आमदाराक वांगडा रावतले, त्याच्या सपोर्टाक रावतले आणि त्याची जी फायट आसा ती जिखपाक ताका मदत करतले. देव बरें करूं. हांव मागता आमचो आनी एक सांगपाक सोदता सगळ्यांक. आतां लयराईची जात्रेचे हे व्रत चालू आसा 5 दिसाचे, ताका लागून कितलेशेच आमचे रेव्होल्युशनरीज आहा ते धोंड आसात. आयज ते हांगा येवपाक पावंक ना. थोडे बाबडे तरी येतात, मदीं मदीं येता वयता, कित्याक तांकां कडक व्रत आसता, तेंचे उपास आसता तेंचो. जाल्यार ह्या लयराई देवीच्या जात्रेच्या 5 दिसान हो जो पयले दीस हो जो प्रोटेस्ट चालू जाल्लो, आयज 4थे दीस हो प्रोटेस्ट काबार जाता. सो जशें आमी तुमकां सांगलें, जे देवी आसा ती देवी ह्या उदकाची एक सिंबॉल, ते उदक हो कळस दवरता आमी देवीचो. तशें ती सातेरी माता आसा ती ही जमीन. आनी तशें बाकीचे जे आमचे सगळ्या रिलिजनांचे जे देव आसात, हे देवांचो गायडींग फोर्स, ह्या देवांची पावर घेवन, ह्या देवांचो आशिर्वाद घेवन हो प्रोटेस्ट आयज सक्सेसफूल जाल्लो आसा. आनी कितलेशेच गोंयकार जे हांगा येवन आमकां उर्बा दिवन गेले, आमकां मोटिवेट करून गेले, कितलेशेच आमच्या वांगडा हांगा रावले. थोड्यांनी आमकां वळखात ना, आमी तांकां वळखात ना, केन्ना मेळोकूच ना, पूण 4-4, 5-5 वर हांगा बसोन आमच्या वांगडा गजाली मारून आमच्या वांगडा टायम स्पेंड करून ते गेले. आयज ते सगळ्यांक आमी थँक्यू म्हणटा. जे कोणें सोशल मिडियाचेर आमकां सपोर्ट दिला, आमकां मोटिवेट केला, आमकां ब्लेसिंग्स दिला, जे कोणें आमकां लागून रोजार केला, मागणे केला, प्रेयर्स केला, ते सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट जे ऑफिसर्स डिपार्टमेंटांनी आसात पूण तेंचे काळीज रडटा हे पळोवन गोंयची वाट लागता म्हणून, जे आमकां मेसेज करतात, थोडे आमकां सपोर्ट करतात, इन्फॉर्मेशन दितात, ते सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे उपकार आमचेर सदांच आसतले, कित्याक आयज तुमी तुमच्या जॉबाची रिस्क घेता, फाल्यां तुमकां आमच्या वांगडा कोण पळोवपाक शकता, तुमकां आमचे मेसेजी ट्रेस जावपाचे, खूब गजाली जावपाची. हांव सरकार खंयच्या लेवलाचेर पावता तरी रिस्क घेवन तुमी आमकां मदत करता. हांगा आतां कंटिन्युअस 3 दीस जाले, हांगा पुलीस आसले, कंटिन्युअस पुलीस हांगा डे नायट हांगा पुलीस आसले, 3 स्टाफ हांगा कंटिन्युअस आसले. आमी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी आमकां कसलो त्रास दिवंक ना आनी आमी तांकां कसलो त्रास दिवंक ना. पुलीस डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक खबर आहा, वेन इट कम्स टू आरजीचो जेन्ना प्रोटेस्ट आसता, आयज इतले भुरगे जमला पण हांगा 3 पुलीस आहा. कित्याक आसा फक्त 3 पुलीस? कित्याक तांकां खबर आहा की हांगा वायलन्स जावपाचो ना, आरजीचे भुरगे मस्ती करपाचे ना, हांगा नौटंकी करपाचे ना. नौटंकी करपी पार्ट्यो डिफरंट आहा. मागीर गळ्यांत ते काने घालना, तकलेर सिलिंडर घेयना जाल्यार पुलिसाच्या बसीन व्हरून उखलून आपट. हे नौटंकी करपी पार्ट्यो डिफरंट आहा. आनी ते नौटंकी करता तेन्ना पुलिसांचे 2 बसी थंय जाय पडटा. कित्याक जो मेरेन तांकां पुलिसाच्या गाडयेन व्हरून आपटीना व्हरून तो मेरेन तांचो प्रोटेस्ट करूंक जाय. सो असले आरजी करिना म्हणून पुलिसांकूय खबर आसा. ते दीस आमकां केटीचेर जेन्ना आडयले, आमी थंय धक्काबुक्की करून नाटकां करून आमी भितर वचपाक शकताले, ड्रामा करपाक शकताले. पुलिसांक दुखल, हे दुखल, ते दुखल, तशें ते बॅरिकेड्स लायल्ले आतां दुखलता पळय, बेश्टेच दुखलता, बेश्टेच. आरे वचोंक जाय जाल्यार कशें वचता येता? आमी मस्ती करूंक ना, तांकां नाका मरे येवपाचें. आमी भितर वचोंक ना, आमी हांगा बसले. आनी फायनली ह्याच डिपार्टमेंटाच्या एका भुरग्याक, एका स्टाफाक ती ऑर्डर हाडून आमच्या आमदाराच्या हांगा पांया कडेन दिवची पडली. आमी सांगलेले हांकां आमच्या पांया कडेन हाडटले म्हणून, ह्या विश्वजिताक आमच्या पांया कडेन हाडटले. आनी त्याच्या डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाक ही ऑर्डर आपल्या ऑफिसांत टायप करून थंय सायन मारून, थंय स्टॅम्प मारून आमच्या आमदाराच्या पांया कडेन हाडची पडली. आनी आमच्या आमदाराच्या पांया कडेन जे कोण आमच्या आमदाराक डिसरिस्पेक्ट करता ह्या असेंब्लीन, तांकां सगळ्यांक त्याच्या पांया कडेन आमी हाडटले. हो आमचो आमदार, एकटो समजो नाका. ह्या फावटी तो एकटो आसा असेंब्लीन, फुडल्या फावट नासतलो. ह्या फावटी तुमची मस्ती असेंब्लीन करता, तेची भायर आमी तुमची जिरयतले. रोहन खंवटेची जिरयल्ली आसा. नेक्स्ट हो माविन गुदिनो, जो पंचायती सगळे करप्ट करून दवरले आसा, पंचायतीच्या नांवाचेर धंदो टाकलेलो आसा, आपली फॅक्टरी केल्ली आसा, जो टॅक्सीकारांक जसो त्रास करता तसो प्रत्येक गोंयकाराक आयज काबार करपाचें षडयंत्र माविन गुदिनो करता, जेणे सगळ्या मायग्रंटांक हाडून आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी विकलेली आहा. हेकाय आमी पांया कडेन हाडटले. हे बॅटल सोंपोंक ना. अजून 21 म्हयने आसा इलेक्शनाक. ह्या 21 म्हयन्यान जो तांडव जातलो, जे रेव्होल्युशन रिलोड जातले, ते फेस करपाक ह्या सरकारा कडेन जावपाचें ना. आमी चॅलेंज करता हे सगळ्यांक. तुमकां जर जाता तुमी फेस कर. आमी भुरगे, आमकां भुरगे म्हणून तुमी जाय ते म्हणा, भुरगे म्हणा, बी टीम म्हणा, सी टीम म्हणा, कितेंय म्हणा, आमी फाटीं रावपाचें ना. आमी आयज एकटे आमच्या भुरग्याक, जे आमचो जो वांगडी आसा ताका खूब मिस केलो, तो म्हटल्यार आमचो विश्वेश नायक.
जो स्टार्टिंगच्यान रेव्होल्युशनाक फक्त तो आयज हांगा ना बिकॉज तो जात्रेक शिरगांवच्या जात्रेक धोंड आसता आनी ताका हांगा येवपाक मेळोंक ना. आनी आमी खरोच विश्वेशाक मिस केलो कित्याक एवरी सिंगल जी आमचो स्टेप आसा ना जर्नी आसा वायट दीस आसूं ना बरे दीस मॅक्झिमम वायट टायमाचेर हो भुरगो आमच्या वांगडा रावला, सदांच रावला आनी ह्याय फुडें रावतलो. सो वी मिस यू विश्वेश आनी बाकीचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा जे हांगा धोंड आसतना पावोंक मेळना तुमकांय आमी खूब मिस केले. बट अशें खूब आनी आंदोलनां जातली जितून तुमकां वांटेकार जावपाक तुमकां ते एक संदी मेळटली तुमकां. आनी आयज हिस्ट्री जाल्ली आहा. आयज प्रत्येक गोंयचो मनीस गोंयकार उलयता की असलो आमदार आमी पळोवंक ना. आनी आमकां जाय जेन्ना 5 वर्सां कंप्लीट जातली लोकांनी एकूच शब्द उलयल्लो फाल्यां तो निवडून येतलो ना आमचे कोण येतले ना आमकां खबर ना. बट लोकांनी उलयल्ले की विरेशा असलो आमदार आमी आमच्या लायफान पळोवंक ना आनी असलो आमदार केन्ना मागता अजया कडेन की तेणे ब्रीफ करचे कित्याक आमी खुबशे गजाली करता चडशे हांव आनी विरेश हांगा उलयता पूण बॅकग्रावंडान आमचे मॅक्झिमम काम आसतले, आमचे लेटर ड्राफ्टिंग आसतले, आमकां लिगल एडवायस आसतले, भरपूरशे काम हो आमचो कंपनी सेक्रेटरी CS जो अजय खोलकर आसा आमचो पार्टी ट्रेजरर आहा तो करता. मागता अजय कडेन की तेणे ब्रीफ करचे मिडियाक. जो प्रोटेस्ट आमचो जो चालू जाल्लो आनी एका न्यूज चॅनलान बरी टॅगलायन दिल्ली की जो सतत आमच्या वांगडा आसतलो ती आमदार फुटपाथार म्हणून. तेतून फुडें व्हरपाक आयज आमचो आमदार फुटपाथार आसा. आयज आमचो आमदार फुटपाथार आसा. फाल्यां हे दिल्लीकार गोंयच्या भायर आसतले. सो सांगपाचें म्हणल्यार ते लिगल प्रोसेस सांगता पयलीं आमी फेस कितें केलें हांगसर मेले म्हणल्यार मच्छरां खूब आसली सादारण ते आनी भुरग्यांनी ते त्रास घेतले भरपूर. कित्याक हो झोन आहा तो सेवेचो खूब इन्क्लूड आनी मलेरिया इन्फेक्टेड झोन आहा हो. मागीर फाटल्यान तुमी माड पळयता थंयसर ते आडसर आसले सुकलेले नासले तेवूय आमच्या भुरग्यांचेर पडले आनी म्हणल्यार कितलेशे हुंदीर हिंगा भोंवताले तेवूय त्रास घेतले आमी. तो त्रास घेवपाक आमी पयलीं जेन्ना आमी प्लॅन केलो प्रोटेस्ट हे चिंतूंक नासलें की इतले आमकां त्रास जातले ना इतले आमकां कितें डिफिकल्टीज फेस जातले. एक मनान निश्चय आसलो की जे आमदाराक हे पुलिसांनी नाजाल्यार जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान ताका भितर घेवंक ना की सायड केले सिच्युएशन सायड केले की लॉ ऑर्डर जातलो आमदार वयतलो आनी नाजाल्यार आमचे भुरगे वयतले कितें तरी करतले थंयसर लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन करतले म्हणून तुका आमी भितर एंट्री दिना. म्हणून आमी डिसायड केलें की तुका जर आमदाराक जर इन्सल्ट करता आमदाराक जर भितर येना जाल्यार तेंच्या डिपार्टमेंटाक तेच्या पांयाक सोर तेन्ना पण ते येयना सकयल येना तेन्ना पण आमी प्रोटेस्ट कॉल आउट करची ना नाजाल्यार आमचे जे डिमांड्स आहा ते फुलफील जावसर आमी करची ना. आतां हितून सगळें जालें कितें जेन्ना आमी सेकंड दिसा आमकां एक एनवायरमेंट क्लियरन्स डिपार्टमेंटची हातीची एक स्टॉप नोटीस मेळ्ळी एका प्रोजेक्टाचेर. मागीर तें जातकीर ते दुसरे डिपार्टमेंट आहा ते TCPन एक ऑर्डर काडली की एनवायरमेंट क्लियरन्स ना म्हणून आमी तो प्रोजेक्ट स्टॉप करता म्हणून. मागीर काल आमकां 7:30 एक आनीक नोटीस गावली की तो आनीक प्रोजेक्ट आहा तेका आमी स्टॉप करता म्हणून. सो हे स्टॉप नोटीसीस जेन्ना काडच्यो पडल्यो ही एक्चुअली एक सेल्फ एक्सपोज करता जे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आपल्याकूच आनी बाकीचे डिपार्टमेंट की इतले दीस हे एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना कशें इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट चालू जालो हो आमकां विश्वासूच बसना. आनी जेन्ना आमी बाकीच्या डिपार्टमेंटान गेले सरप्रायझिंगली इन्सिडंट जालो की काल आमी सांगपाक की बाकीचे डिपार्टमेंट न्हू जे सगळ्यांक व्हडले डिपार्टमेंट लागता ते पंचायतीन कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्ले आसता. पंचायत फाल्यां तांकां ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दितले हावस नंबर दितले आनी कितें कितें दितले. सो तांकांय धैर्य धरपाक जाय आसलें. सायमल्टेनियसली आमचे भुरगे आमी थंयसर गेल्ले आनी सरपंचान पयलीं सांगलें की आमी जेन्ना सरपंचाक मेळ्ळे की सेक्रेटरीक मेळ्ळे तेणी म्हणलें की अशें तुजे पावर आहा की TCP डिपार्टमेंटान आनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान ऑलरेडी स्टॉप नोटीस काडल्या तुमी कित्याक काडिना. कित्याक एवरी टायम पंचायत कितें म्हणटा की आमकां वयरसून ऑर्डर येयला म्हणजे TCPसून ऑर्डर येयला तर TCP जेन्ना कितें दाखयतले नाजाल्यार कितें इलिगल आमकां प्रूफ मेळटलो आमी करतले. तांकां सांगलें आमी की 64(1) जेन्ना तुमकां काडूंक मेळटा मागीर 66 सेक्शन 66 ते सांगलें. पण सरपंचाने आमकां पयलीं भितर वचून सेक्रेटरी आमकां शॉकिंगली पयलीं म्हणजे तुमी कोण काय विचारले तुमी कितले जाण येयला हो क्वेश्चन केलो. मागीर जेन्ना आमी सरपंचा कडेन गेले तूच मरे तो मनीस तुवें म्हाका अब्यूज केल्लो अशें म्हाका आमकां इन्सल्ट केलो. सो जेन्ना तेंच्या मनान विचार तेंचे अशेंच आसा की जे दिल्लीकार नाजाल्यार ते बिल्डर्स आसा तेंच्या फेवरान तेंचे सगळे डिसिजन जाता. सो म्हाका दिसना कित्याक जी पंचायत नाजाल्यार जे सेक्रेटरी आहा की हांकां स्टॉप नोटीस काडटली कित्याक ताकाच लागून ती काडची ना. तेंगेर विश्वास ना आमी DOPन गेले
तर DOPन तिंका सांगला की आयज हॉलिडे आहा ती फाल्यां तिंका ती मेमोरंडम काडटली आनी कितें ऑर्डर काडपाचें काडटली. मात सांगूंक सोदता की असलो आमदार जसं मनोजान सांगला की असलो आमदार आमी तरी पळोवंक ना की आनी आमकांय खूब मेसेजीस येता की आमदार आमी चिंतचे पडटा की तेजी हेल्थूय आमकांय थोडो प्रेशर येयलो की तेजी हेल्थ प्रॉब्लम आहा ते कशें जातलें की हेच्या पयलीं तो मातसो तेणी केअर घेतलेली की आपली हेल्थ सारकी ना म्हणून तो एडमिटूय आसलो मातसो. सो आमी ते डिफिकल्टीज फेस खातीर कशें करता एक इंटर्न जालें की इतली लज केल्या डिपार्टमेंटान आनी हे विश्वजीत एसेंब्लीनूय तो लज करता आनी डिपार्टमेंट भायरूय करता. सो ताका धडो शिकोवंकूच जाय. सो आमी परत हांव तो डायलॉग परत मारता आनी त्या नेटान आमी हें बंद करया की आमदार फुटपाथार आयज आमचो आमदार फुटपाथार आनी फाल्यां हे दिल्लीकर गोंयचे भायर. देव बरें करूं. गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, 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 गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार. उजो रेडी बोलना भी राव मातशें राव असून maybe गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार. उजो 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 गोंयकाराची पार्टी, गोंयकाराची पार्टी, गोंयकाराची पार्टी. Uda!
Hey!